आज आम्ही सालिगांव पंचायतीन वॉर्ड नंबर 9 नीग वाडा हांगा आसा. हो जो रोड आसा म्हणजे माडांनी आमी म्हणटा म्हणजे चर्च जी आसा थंयच्यान हो रोड पासार जाता आणि म्हाका दिसता हे सगळे मॅक्सिमम लोक जे आसा ह्या वाठारांतले हो रोड यूज करताले आणि कॉन्स्टंटली तांचे म्हाजे कडेन फॉलोअप आसताले. आमचे अश्विनी केरकर हे म्हणजे रेग्युलर तेजे फॉलोअप की हो रोड जो आसा हो बेगीतल्या बेगीन कसोय जावंक जाय. तशेंच खुबशे लोक तेंचे कडेन येताले, म्हाजे कडेन येताले. काल म्हाका पॅरिश प्रिस्ट मेळिल्ले, तेंच्यांनी म्हाका रिक्वेस्ट केल्ली की बेगीतल्या बेगीन हांवें ताका सांगलें की 2 दिसांनी स्टार्ट जातलें म्हणून. सो उतार दिला तशें आयज आमी हे जे फावंडेशन स्टोन घातलेले आसा हितून हेजो वीज जी आसा ही सामकी हळशीर आसल्या कारणान आमकां हांगा हॉट मिक्सिंग मशीन पास जायना. सो हेका लागून आमी अर्दो रोड जो आसा हो प्री मिक्सिंग घेतलेलो आसा आनी अर्दो रोड जो आसा जे आमकां वीथ मेळटा तर आमी हॉट मिक्सिंग घेतलेलो आसा. जवळ जवळ 35 लाख रुपया आमी खर्च करून अंडर PWD हो रोड आमी करतलो आणि हो करता आसतना म्हाका दिसता म्हाका खरेंच खोशी भोगता. आणि वॉर्ड मेंबर अश्विनीनूय सांगलें की इतल्या वर्साचो पेंडींग जो रोड आशिल्लो जो जायत नाशिल्लो हे कॉन्स्टंटली जे म्हाजे हांगचे लोक जे आसा ते म्हाजे कडेन फॉलोअप करताले. आयज बरें दिसता म्हाका म्हाजे वॉर्ड मेंबराक म्हाजे सरपंचाक की आयज जे आमी उक्तावण केलेलें आसा आनी बेगीतल्या बेगीन हो रोड जो आसा आमी कंप्लीट करतले. हे जावन आतां आमच्या आनीक आयज म्हाका दिसता कोड ऑफ कंडक्ट इन फोर्स सांजचो येवपाचो आसा. सो ताका लागून आयज जी कामां आमी घेवंक जाता आतां हे फर्स्ट इनॉग्रेशन आनी निल्ला आमच्या आनीक 3 इनॉग्रेशन आसा. सो आयच्या दिसा मॅक्सिमम कितली कामां आमी सुरवात करूंक शकतले ही आमी कामां आतां स्टार्ट करता. आणि सांगला तशें सरपंचान की पावस जावन हांवें उतार दिलेले की मॅक्सिमम रोड जे आसा हॉट मिक्सिंग प्री मिक्सिंग आमी कंप्लीट करतले. सो आयज आमी सुरवात केलेली आसा सालिगांवच्यान. आतां फुडें आनीक 2-3 रोड जे आसा हे निल्ला आमी घेतले. आनी एकदां म्हजे सगळे जे हांगा हे आसा ग्रामस्थ आसा सालिगांव नीग वाड्याचे तांकां हांव मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की त्यांच्या आशिर्वादाक लागून आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी. म्हाका म्हज्या पंचायत मेंबराक अश्विनी केरकर म्हज्या सरपंचाक लुकास रेमेडियस डेप्युटी सरपंच आसा उत्कर्ष. सो तेंचे विथ देअर ब्लेसिंग्स वी गॉट एन ऑपॉर्च्युनिटी टू वर्क फॉर देम, वर्क फॉर द विलेज अँड आय कॅन प्राउडली से टुडे दॅट वी आर कमेन्सिंग द रोड. आणि जे उरल्यात रोड हे सुद्धा आमी बेगीतल्या बेगीन आमी सगळे उरल्या ते कंप्लीट करतले. देव बरें करूं. आमी नीग वाड्यान हांव सरपंच उलयतां. आमची खूब कामां सालिगांवची पेंडींग आसली जावंक नासली. आयज आमच्या MLAन पयलींच सांगुल्लें पावस कोण वाजता तूं आपूण सुरू करतलो म्हणून. सगळीं रिकॉर्ड केल्ली आनी घरांनी मिटींग घेतलेली आनी कोणा कोणाची डिफिकल्टी आसा तितले विचारलेली. आनी आयज ताणें हें काम सुरू केलें. सुरवाती ह्या वाड्यांतले सगळे रस्ते तारोड जातले आनी थंय फूल सालिगांवचे जातले. आतां ह्या फुडें कसलीच भिरांत आसची ना. हांव ताका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. सालिगांव वॉर्ड 9 आसा, नीग वाड्यार आसा. म्हजें नांव अश्विनी केरकर. खूब वर्सां जालीं, 15 वर्सां जालीं हो रस्तो कोणेच करूना. 3 टर्म जावन गेले पयलींच्या MLAन. कोणेच कानार घेवना, आयकून घेवना. रस्त्याचे बिश्टे पॅच मारताले आनी वयताले. सो हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे MLA केदार भाई. जालीं 2 उतरां उलोवन सोंपयता. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.